like, subscribe, and get notified. Frustrated farmers from Goa's Kuepem Taluka have been suffering for the last 15 years without water from the canal. The alleged negligent work of the WRD department and failure to maintain it has led to erosion of the bottom of the canal. Presently there are plants and mud in the narrow canal at Evadam in Kuepem. Prior to 15 years the farmers received regular water from Silolam Dam. What has shocked residents further is their claim that the WRD undertakes cleaning work on the canal every year. Over the years, farmers says they submitted several applications were to the WRD department requesting restoration of water supply, but all has fallen on deaf ears. Listen to this special story. हांव आसा आवेडा केपें भागाक आनी आमी पळयतात की WRD जी आपली कामां करतात ती खंय तरी कितें ना कितें तितून मिस्टेक आसताच. आतां हांव आसा त्या जाग्यार तुमी पळोवंक शकता हो एक कॅनल आसा बारीक उदकाचो आनी ते सायडीच्यान हो बारीकसो रस्तो आसा. आतां हे कॅनलाक खंय 15 ते 20 वर्सां जालीं उदकच येयलें ना, पूण खंय तरी हे कॅनल हो जो कॅनल आसा तो कॅनल निवळ करतात. आतां कॅनल निवळ करून कितें करता तें खबर ना, पूण तुमी पळोवंक शकतात हांगा हो कॅनल दिश्टी सुद्दां पडना. उदक सोडूनच दियात. सगळो पुरोवन गेल्लो आसा आनी तेज्यो ज्यो धडी आसात कॅनलाच्यो त्यो खंय तरी गाडी व्हरोन कोसळोनूय गेल्ले आसात. कारण हे लोक सांगता आसता न्ही की कोण तरी गाडी घेवन वयता आनी सगळे रस्तो जो कॅनलाची धडी आसा त्यो सगळ्यो कोसळोन उडयल्ले आसा. आतां हे लोकांची भाटां आसात ती म्हणटात की 15 वर्सां जालीं आमी उगी रावली, 15 वर्सां जालीं आमी डिमांड करीत आसा आमकां उदक जाय, हे कॅनलाच्यान उदक जाय. आमचे भाटां जीं आसात ही सगळीं सुकोवन वयतात, तरी सुद्दां WRD आसा हे कांयच कोणाक केअर करना. आमी एक एप्लिकेशन केल्लें हिंगा उदका लागून आमगे हार्दा कॅनलाचें आनी जायते वर्सां जालीं 15 वर्सां सुमार जालीं उदक येयल्यार आनी तेजे उपरांत उदक येयना आनी कॅनल सारको मोडून गेला आनी तो रिपेर करपाक कोणूय नाय. आमी जायते फावटी कंप्लेन केल्या, ते येताय कोण कॅनला मनीस येताय चॅक कोताय वयताय पूण उदक हाडपाक खबर करना आनी तो साफूय कोन्नाय. साफ करपा म्हणून थोडे दीस येताय मनीस, आमी नाका ते कितें मातशें झाड कातरताय वयताय पूण उदक येयना. आनी आमगे माड आनी आमगे सुपारी माड बी जायते लायल्ले ह्या कॅनला हेका, ते आतां त्या उदका लागून ते मोडटाय. माड आनी नाल्ल जाता तेय जायनाय. त्या पासत आमी गोवोरमेंटा कडेन उपकार मागताय हे कॅनला कोण इन्चार्ज आहा त्या ऑथॉरिटी तेणें उदक मातशें आमकां बेगीन कॅनल सारको रिपेर करून उदक मातशें सप्लाय करचें आनी लोकांक मातशें आमकां सुसेग मेळूं, आमगे कितें रोयता तें पिकून आमकां मेळपा. हो कॅनल तुमकां दिसता हो कॅनल येसो आनी हे कॅनलांतल्यान उदक येतलें अशें दिसता तुमकां? ना. हे तेमी कितें केलां, एकल्या गेली हिंगा बेकरी चलतात तो ट्रक हाडटा व्हडले पिठाचे आनी लाकडांचे ट्रक हाडटा आनी तो इन डॅमेज करता. पावसान हिंगा सगळे तेगे गाडयो हें जाताय रोमताय भितर, त्यो रोमताय त्यो काडपाक तो फायर ब्रिगेड हाडटा. फायर ब्रिगेड हाडटा तेन्ना तो हो कॅनल डॅमेज केला तेणें. इतलोय कॅनल गेल्या त्या वर्सा तेणें आख्खो मोडून गायला हिंगसोन. आनी तूं म्हाका सांग आतां हो कॅनल आमकां उदक खुंयच्यान येतलें? तूं म्हाका सांग. हिंग उदक येवपाक करूंक जाय म्हूण आमी तो कॅनल घेयला, आमगे बाटां दिवन आनी कितें करून आमी हो कॅनल घेयला. सो तुमी आतां बरें तेका रस्तो आहा, रस्तो तो यूज कर तेगेले गाडयो व्हरपाक, न्हू व्हडले पिकअप व्हरपाक, न्हू व्हडले ट्रक व्हरपाक. सो तेणेय बी सांबाळपा जाय आनी गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपा जाय. आपणागेली प्रॉपर्टी डॅमेज करता ती, गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेयना. ते येताय चोयताय आनी वयताय आनी कांय कोन्नाय. आनी हो जुवांजीन इतली प्रॉपर्टी आमगेली हिंगा हिंगसोन थिंग वयता म्हणल्यार तो हे ट्रक घालून मोडून आमकां हिंगा उदक येयना. आमगे बाट मोडटा. आमी सुपारी गायल्यो, आमी माड गायले, सगळें गायलें, पूण आमगे कांय जावपा पावना. कित्याक काय म्हळ्यार हे उदक आमकां मेळना. आमी उदक खुंयचे हाडटलीं? आमी भाट आहाय म्हणून आमी आमकां तेका जमीन दिल्ली गव्हर्मेंटाक की आमकां उदक जाय म्हणून. आयज इन्स्पेक्शन आयिल्ले. हय आयज इन्स्पेक्शन येयल्ले, तांकां आमी सांगलां म्हणल्यार तो कोण इंजिनियर येयल्लो ताका दाखयलां आनी तो चोयन गेला. आतां तेच फुडें तर सगळे येयल्ले पाटी कंप्लेन केल्ले पाटी येताय जे चॅक कोताय वयताय पूण कांय येना येवपाचें. कितली भाटां आसात थंय मुखार? जायते आहाय भाटां, एकल्यागे आनी 2 जाणांक न्हू. हांव हें आतां मुगेल्या एका लागून उलयतां, तेजे मुखार गेल्यार सगळीं आनी पयलीं सद्या हो कॅनल लोकांनी वदांनी खुपी बांदल्याय, घर बांदल्याय, सगळे फातर घालून कॅनल बंद केला. तो पयलीं सद्या सारको करपा जाय. हिंगसा कोटून पावप पासून आहा तो म्हळ्यार कोण आजून पासून एकलो लागून आमगे गव्हर्मेंट हेजे लक्ष गायनाय. फकत शेत रोय बाट कराय, सगळे हें कराय म्हूण येनाच कोताय.
ते मातशें उपकार करून गोवोरमेंटाक मागता आमी मातशें जातितले बेगीन मातशें हें करून घे म्हूण. आनी आतां गरमी जाल्यार तापन नाल बाद तन्नेले चोडटाय. इंजिनियर येताय चोयताय वयताय पूण कोण सारकें कांय कोन्नाय. बिश्टे येताय टेप लायताय आनी कितें कोत्ताय कोत्तो म्हणटाय आनी वयताय. आतां कितले वर्सां जालीं हांव काजार जाल्यार 11 जालीं वर्सां. इतले म्हळ्यार तेमी आजून पासून उदक सोडनाय. एक न्हू 2 कंप्लेन न्हू 3 कंप्लेना. लास्ट आमी सीएमा लेटर केली आनी सीएमान आमकां ते आतां मुनीस धाडलेले. आतां ते सांगून गेले आनी हांव हेजे मुखार चोयतले ते कितले पासून काम कोत्ताय ते हिंगा आनी कोन्ना जाल्यार हांव पोत्तून सीएमा लेटर कोत्तोलें की ते येवन चोयन गेले पूण तेमी कांय केलें ना म्हणून. म्हाका पयलीं सद्या हिंगा उदक जाय. मुगे मेन बाट मोरोन वयता. आमगे कितें आतां गव्हर्मेंट म्हणटा की तुमी बाट कोराय शेत रोयाय पूण उदक मेळटा खूंय उदक मेळटा थिंगा उदक मेळना. उदक कोण दिना आमकां. आतां आमगे बाटां हातूं जाणा सुमार 25 माड गायलो हांवें कवते गायलोले. सगळे कवते मरोन गेले. खुंयसून उदक हाडटले मुगे घरा कोसून उदक हांव व्हरोन थिंग शिंपतले. आमकां कानल आहा म्हणून आम ते बाटां माडयो गायल्यो. कानल आहा म्हणून आमगे बाटां माड रोयले. खूंय हाय कांय ना. सो मुगे एक मागणें की तुवें आमकां मातशें हें उदक मातशें कितेंय तरी करून आमकां उदक सोडचें म्हूण हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट कोता. प्लीज रिक्वेस्ट कित्याक म्हाका उदक जाय आनी कांय नाका. आनी आयज ते WRDचे मनीस आसात ते हांगा येयल्ले इन्स्पेक्शना खातीर आनी इन्स्पेक्शन करून गेले. पूण आमी हांगा अशें कांय नोटीस केलें ना की हांगा हो कॅनल धांवपाक शकता काय ना. ते कारण पळोवंक शकता कॅनलाचे नामोनिशान ह्या जाग्यान ना. आनी ह्या वर्सा सोडून दिया आनी 2 वर्सां म्हणल्यार हांगा कांयच जावंक शकना अशें दिसून येता. आतां हे लोक डिमांड करतात की जातीतले बेगीन हो जो कॅनल आसा हो कॅनल खंय तरी परत बांदचो आनी जेणे तेंची जी भाटां आसा तांकां उदक मेळटलें. आनी तशेंच तेंची भाटां जी करपन वयतात गिमाच्या दिसांनी तेन्ना खंय तरी ती जिती उरतली. आतां पळयात कॅनल पळयात कशें सायडीच्यान गाडी व्हरोन सगळी एकच सायड आसा ती उरलेली आसा. आतां खंय तरी अशी जी हे कोण करता जी गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आसा ती डॅमेज करता तेजे खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन करपाक जाय आसलेली WRD. पूण अशें बी कांय हांगा दिसून येना. पूण लोक तरी सुद्दां म्हणटात की तांकां हे कॅनल जे आसा ते रिपेर करून तांकां जातीतले बेगीन हें उदक पावोवचें. जेणे एग्रीकल्चर करूंक सोदता तेंची प्रॉब्लेम आसा ती खंय तरी सॉल्व जातली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.